हालेलुया. देवाच्या पवित्र नावाक अर्घा जावं दी. आयच्या ह्या कोंकणी सर्विसातून तुमकां समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव स्वागत करता. आमी ह्या घडयेर मागणे तरी ही सर्वीस आमी आरंभ करया. ह्या घडये आमच्या मदीं एखादो पास्टर आसा, तो आमकां प्रेयर करता. आमी एक उतार वाचया. कीर्तना 9:8 1 आनी 2 आमी वाचया. सरस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत आसरया. ताच्या उजव्या हातांत आनी पवित्र बोवळ्यांत जोडून दिला तांकां जैत. सरस्पराक आपली सोडवण परगट केल्या. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली न्यायनीत उगडापे केल्या. कित्या परबायेचें उतार जावन आसा. आमी मागणें करया. भोव मोगाळ बापा, सर्ग आनी संवसार रचल्या देव बापा, तुज्या बगावन पांयार आमी समेस्त आयल्या. आमचे सांगता कोण फेसबुकार यूट्यूबार कोण जॉयन जावन दी, ताका समेस्तांक समेस्त मेळोन आमी तुज्या पांयार आमची तकली बक्षिल्या. ह्या घडयेर समी आमकां चलय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या सहाय्यान मुखली कडेन आमकां चलोन व्हर. समी जेजू आमी आत्म्यांत आनी सदांत आराधन करूंक आमकां सहाय करूं म्हणून तुजे प्रार्थना मागता. पवित्र आत्म्या तुका कंप्लीट आनी सण दिता. देवाच्या पवित्र आत्म्यान तूं चलय, तुका कशें चलोंक आसा त्या रितीर तूं चलय म्हणून तुजे प्रार्थना मेळ्ळे तुका मागता. पवित्र आत्म्या तुजे प्रेझन्स आमच्या मदें आयल्या खातीर अर्घ दिता. तुजी उपस्थिती आमचे मदें आयल्या खातीर अर्घ दिता. पवित्र आत्म्या स्वागत तुका. पवित्र आत्म्या आमी सुखी आराधन करतना सम्या तुका महिमा जायचे. ह्या घडये तुवें ऑलरेडी 11,000 बागेर तुवें ओपन केल्ल्या खातीर अर्घ दिता. सम्या आमच्या सांगाता तुमी समेस्त मेळोन आमी आमच्या सरस्पर देवाक आमी अर्घां दिया, ओगळाप दिया, श्रुती गायया ताका आमी ताका सगळे देवदूत बरोबर आमी ताका आड पडोन हात वयर बारून ताका आराधन करया, स्तुती करया. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस. हालेलुया. ताका आमी स्तुती करया, आराधन करया आमच्या देवाक. तुवें कसो मोग करून तळटा हाताक तुज्या प्रेमता मेटा दत्ता सांबाळून. मोडाच्या खांब्या बरी उज्याच्या खांब्या बरी दिसनात म्हज्या संगी आसा.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Glory, glory, glory. जेव्हा आमच्या अर्घ उघडा प्रमाण महिमा जाऊन सगळ्या आत्म्यात आणि सत्यांत आम्ही आराधना करूया सगळे मिळून खऱ्या काळजांत का आराधना करूया. हालेलुया. देवाच्या प्रेझेन्स आमच्यामध्ये कसा असा त्याच्या उपस्थिती आमच्यामध्ये कसा असा त्या बसत आम्ही आराधना स्तुती करूया तर आम्ही मनात आम्ही काळजांत का आराधना. हालेलुया, हालेलुया. यस. जीव सम्या तुझे ते सम्या तुझे ते सम्या तुझे ते तुझे ते माझा जीव सम्या तुझे ते सम्या तुझे ते सम्या तुझे ते तुझे ते तुझे ते तुका हसीता माझा जीवा तुका हसीता म्हज्या मना समोजा जिवा तुझ्या बोळा समोजो बरवसो तुझे ते म्हजो जीव सम्या तुझे ते म्हजे बोल सम्या तुझे ते म्हजो बरवसो तुझे ते म्हजो जीव सम्या तुझे ते सम्या तुझे ते तुझे ते तुझे ते तुका हसीता म्हज्या जिवा हांव हसीता म्हज्या बोना समोच्या जिवान समोच्या बोळा समोजो बरवसो तुझे ते म्हजो जीव सम्या तुझे ते म्हजे बोल सम्या तुझे ते म्हजो बरवसो तुझे ते म्हजो जीव सम्या तुझे ते म्हजे बोल सम्या तुझे ते म्हजो बरवसो तुझे ते तुझे ते म्हजो जीव सम्या तुझे ते म्हजे बोल सम्या तुझे ते म्हजो बरवसो तुझे ते तुझे ते Glory, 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 glory. ताका आम्ही आराधना करूया स्तुती करूया ताका. हालेलुया. खऱ्या काळजांत आणि मनात देवाच्या प्रेझेन्स आमच्यामध्ये कथा सहाय करील. ओ थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू लॉर्ड. तुझं उजवाड आमच्यामध्ये कथा लगेच घेता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ग्लोरी, ग्लोरी, ग्लोरी. हालेलुया. presence आमच्यामध्ये कथा सहाय करेल. तुझ्या उपस्थिती आमच्यामध्ये कथा लगेच आचरिता. खरंच तू आमच्या संगत असाय समयामध्ये. परमोन्नत देवा तुझ्या आश्रयात रावता
दूता तुवें धाडलाय तुका उलो मारताना म्हाका जाप तूं दिताय म्हज्या नांवान वळखतले म्हज्या मोगाळा बापा सगळे म्हजे जिणेंत तुका आराधन करता म्हज्या नांवान वळखतले म्हज्या मोगाळा बापा सगळे म्हजे जिणेंत तुका आराधन करता आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका सर्ववेदारा आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका मोगाळया आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका परमोन्नत देवा तुझ्या आसऱ्यांत रावता तुझे ते सदांच मस्ती करता परमोन्नत देवा तुझ्या आसऱ्यांत रावता तुझे ते सदांच मस्ती करता म्हजे कोटे आसरो जाल्ल्या सर्गीच्या बापा विश्वास तुझे दवरन तुका आराधन करता म्हजे कोटे आसरो जाल्ल्या सर्गीच्या बापा विश्वास तुझे दवरन तुका आराधन करता आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका नितीमोग देवा आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका मोगाळया तुझ्या पागाट्या पोंदा म्हाका आसरो तुवें दिलाय बिरांत बीन म्हजी वाट तूं व्हरताय तुझ्या पागाट्या पोंदा म्हाका आसरो तुवें दिलाय बिरांत बीन म्हजी वाट तूं व्हरताय म्हजे दान आनी खबर जाल्ल्या सताच्या बापा आराधन करता म्हजे डाल आनी कबर जाल्ल्या सताच्या बापा मग तुजो नियळ तुका आराधन करता आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका नितीमोग देवा आराधन तुका म्हज्या बापा आराधन तुका नितीमोग देवा म्हज्या वाटांनी रातच्या तुझ्या दुतां तुवें धाडलाय तुका उलो मारताना म्हाका जाप तूं दिताय म्हज्या वाटांनी रातच्या तुझ्या दुतां तुवें धाडलाय तुका उलो मारताना म्हाका जाप तूं दिताय म्हज्या नांवान वळखतले म्हज्या मोगाळा बापा सगळे म्हजे जिणेंत तुका आराधन करता म्हज्या नांवान वळखतले म्हज्या मोगाळा बापा सगळे म्हजे जिणेंत तुका आराधन करता आराधन तुका
अर्घ दिता थँक्यू लॉर्ड खऱ्या कळतात त्याला आराधना करूया आम्ही केले स्तुती आराधना तुका महिमा जाल्या अर्घ दिता समय आज स्तुतीक तुम्ही आपले योग्य जावन आसा आराधनाक तुम्ही योग्य जावन आसा तुझ्या उपस्थिती आमच्या मदल्या आल्या कित्याक अर्घ दिता तरी एक मान महिमा तुका जावन मागता आमेन म्हाका जाणो ह्या घडयेर आमी आमच्या सरस्वत देवाक आमी अर्घां भेटयलीं स्तुती केलें ह्या घडयेर आमी म्हाका जाणो देवाचे उतार वाचून घेया आमी देवाचे उतार आमी आयकया देवाच्या उतरांत जीव आसा ते जिवायल्ले उतार आमी आयकया तेचे पयले मागणें करया मंगळ बापा तुका हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता देवा बापा तुज्या पदव्यान पायदळा आसा तूं आमकां सोड आनी सोड मोग करताय देवाचो अर्घ दिता तुज्या उतरांत जीव आसा तें जिवायल्ले उतार कोण कोण ह्या घडयेर आयकतात की सम्या ताची जिवीत तूं बदली कर म्हण केले की प्रार्थना मागता सम्या आज तुज्या मेटान चलोवंक सहाय कर म्हण मागता हें उतार म्हळ्यार बी आतां ओमताना सम्या सैतान स्वर कडल्यान आसतना तुज्या पवित्रत्वाची अभिषेकाची मर मार म्हण केले की प्रार्थना मागता
ताने उतार ऐकून 100% फळ देऊन तू सहाय्य करून म्हणता आमेन. मग जनो आम्ही देवाचे उतरा घ्या. रोमाकाराचे पत्र 5व्या अध्यायात 12व्या ओळाने वाचा. ती उतार असे म्हणता फाटक्याची 12 म्हणता ती पळया जर एक मनशावर संसाराक पाताक भितर सरले आणि त्या पातका बरोबर मोरणी आयले अशें सोर मनशांक पाताक आदारले जाल्ल्यांत मोरण सगळ्या मनशा कडेचेर विस्तारले. ती उतार म्हणटा एका मनशा वटी संसाराक मोरण आयले. कोण मनीस तो? आदाम. पयलो रचलो देवान रचलो आदामाक रचलो. आदाम खंयच्याय आवयच्या पटान जल्माक येवना. आदाम स्वता देव बापान ताच्या सारकें ताच्या स्वरुपाचें रचल्लें. कित्याक धरणीची माती काडून ताका रचल्लें देवान. ताचो स्वास भितर फुंकलो ताणें. ताच्या भितर देवाचो आत्मो आसा. देवा सारकेंच तो. जाल्यार आमी पळयता आदामान पाताक केलें म्हण सांगता. कित्याक देवाच्या उतराक तो आयुध्य येतलो. आयुध्य येतल्यात सगळ्या संवसारांत पाताक विस्तारलें सगळ्या संवसारांत आनी सगळ्या संवसाराक मरण आयलें म्हण देवाचें उतर सांगता. परतें मातशें आमी तें उतार आमी पळया. जर एक मनशा वरवीं संवसाराक पाताक भितर सरलें. मनशाच्या भितर पाताक आयलें. पाताक खंय येवचें? मनशाच्या भितर. पाताक भायर रावचें न्ही, मनशाच्या भितर गेलें म्हणटा. भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर पातका सांगता मोरणी आयलें. ताच्या उपरांत मनशाक मोरण आयलें. देव बापान मनशाक रचतना मोरण दिवना. ताणें सस्ताच्या सस्ताक जी म्हणलें ती देवाच्या बापाची खुशी आसली. त्या बसत ताका दवरले त्या गार्डनांत 2 रूख दवरले. एक जिविताचो रूख, एक मोरणाचो रूख, बऱ्या वायटाचो रूख जावन आसा. जाल्यार मनशान कितें विसलें? बऱ्या वायटाची रुखाचें ताणें फळ केलें. कांय नाका म्हणलें फळ ताणें केलें म्हण देवाचें तर सांगता. आनी मनशा कुळाक पाताक भितर सरलें. सगळ्या मनशा कुळाक मोरण आयलें म्हण देवाचें तर सांगता. आनी ती म्हणटा मोरण सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. सगळ्या मनशा कुळाक मोरण विस्तारून गेलें. सगळं पळयता तुमी संवसारांत आज मनशार कितलो लोक संवसाराक आयला. कोणीय नात. पुरा मोरण पावल्यात. कुडीचे मोरण पावल्यात, लेकीन आत्म्याचे मोरण पावल्यात. ती 2 संगती आसात. कूड कशें सोडटात, लेकीन आत्म्याचें मरण व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट एका व्यक्तीक. आमी आतां आमकां पळयतात, तुमी पळयतात, तुमी आसात. तुमच्यो न्ही, तुमी चिंच्यो न्ही, सोड वर्त्या रितीर तुमचे भितर आसा. तुमी भितर आसात, भायर न्ही. तुमी वतात, आरशान पळयतात, येतात, लेकीन तशें न्ही, भितर तशें न्ही. वर्त्या रितीर देवाचो आत्मो, देवा सारक्याच स्वरुपाचो रचलो आत्मो तुमच्या भितर आसा. तो आत्मा बचाव करूंक आसा. आतां त्या पासून 6व्या अध्याय रोमाकाराचें 6व्या अध्याय आमी वाचया. 6व्या अध्यायांत आमी 20 आनी 3 ओळ वाचया. ती अशें म्हणटा पातकाची माजुरी मरण म्हणटा. परतले पातकाची माजुरी मरण. आनी ती म्हणटा पूण देवाचें धर्मार्थ देणें क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूती आमकां लाभलां तें सासणीक जिवीत. सगळे संवसाराक मरण आयलें, लेकीन क्रिस्त ती सगळ्या मनशा कुळाक सस्तांचे जिवंक एक अवकाश करून दिलो देवा बापान. देवाचे उतर म्हणटा देवान संवसाराचो असोय मोग केलो. आपल्या एकल्याच पुताक ताणें दान दिलो. एका व्यक्तीक, ह्या संवसारांत जल्म आयिल्ल्या व्यक्तीक हर एक सोडवण जाय. हर एका मनशाक सोडवण जाय.
सोडवून जल्मन येताना सोडवून मेळना ताणें जल्मन आयिल्ल्या उपरांत ताका सोडून जावची देवा तुका क्लियर सांगता त्या वस्तू एका मनशाक सोडवून जल्म जाल्ल्या उपरांत ताका प्राय घेवची ताणें ताका समजोवणी समजायचे आमी पळयता जेजूचें रगत आमी कालें करता स्प्रिंकल करता हे म्हणून इस्रायल लोकांनी रगत बकरो कातरून तांच्या दाराक स्प्रिंकल केल्लो सोडवून स्प्रिंकल केल्ल्यान घेना सिमटेल्ल्यान घेना उदक सिमटेल्ल्यान येना सोडवून ताणें सुमी सोडवून दार म्हणून पाश्चात हांव एक पातकी जावन आसा म्हणून ताणें समजून काडचे आनी सोम्या सोडवतार जेजूक ताणें स्विकार करूंक आसा ताणें तोंडांत उसारूंक आसा आनी ताणें पयसतान काडूंक आसा तेन्ना ताका सोडवून जाता म्हणून देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर क्लियर सांगता त्या वस्तू हांगा उतर केलें म्हणटा मनशाची मतपत्काची मजुरी मरण पूण देवाचें धर्मात्र देणें क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूती आमकां लाभलां तें सस्तीक जिवीत जावन आसा सस्तीक जिवीत सस्ताच्या सस्ताक जिवीत जावन आसा देवान जेजू क्रिस्त मारिपात मनशा कुळाक सस्ताच्या सस्ताक जियेचे म्हणले देव बापाची आशा जावन आसा आमी परते वाचया अपोस्तलें करत 4 कडे आमी अपोस्तलें करतना 4:12 आमी वाचया अपोस्तलें 4:12 वाचया 4:12 ते अशें उतर म्हणटा कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना क्लियर पळयत पुस्तक सांगता दुसऱ्या नांवान सोडवण ना ती म्हणटा कित्याक आमकां सोडवून दिवचें शकता तशें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना जेजू क्रिस्ताच्या मरेपातच एका मनशाक सोडवण जावन आसा आज खंय एका व्यक्तीक इम्पॉर्टंट कालें सोडवण आज तुका या म्हाका सोडवण जाल्या की आमकां आमी परीक्षा करुया आमी जेजूक सोडवणदार म्हणून स्विकार केला न्ही म्हज्या पत्त्या खातीर तो कुर्सार मेला प्राण दिला ताणें कुर्सार ताणें रोगत वळयला हांवें मरे जालें ताणें मेला आमच्या जाग्यार तो मेला मोर तो तिसरे दिसा पुना जिवंतपण जाला ताका आमी स्विकार केला काय ताका आमी स्विकार करूं का आमी पाश्चाताप जावं का पाश्चात हांव पातकी जावन आसा सोम्या म्हजी पातकां बक्षी म्हज्या खातीर तूं कुर्सार मरण पावलाय म्हज्या खातीर तूं पुनर्तन जालाय हे सोम्या म्हज्या काळजा भितर म्हाका तूं जाय सोम्या हांव तुज्या फाटल्यान चलता कोणें कोणें ताका स्विकार केला गी ताका सस्ताचें जिवीत आसा जेजूक मात्र सस्ताचें जिवीत दिवंक साध्य आसा जेजू नांवान मात्र सस्ताचें जिवीत मेळटा जेजूच्या नांवान माता पाताक बसता दुसरें आमी कितें मागणें केलें रे कोणा कडेन मागलें रे पाताक बसोना मोगाच्या भावांनी म्हणें ताच्या पाताक बसोना जेजूच्या नांवान मात्र पाताक बसता त्या वस्तू जुवंस अध्याय 1:12 काडया जुवंस अध्याय 1:12 ते अशें म्हणटा देवाचें उतर पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्त म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें हक्क दिलें कोणाच्या नांवार जेजूच्या नांवार सोडवून परत्या वाचता तें उतर पूण आपणाक स्विकार केल्ल्यान कोणाक जेजूक स्विकार कर जेजूक पात येवचें दुसरें स्विकार करचें दुसरें लोक संवसारांत आज आसा जेजूक पात येता हर एक लोक जेजूक पात येता कोणा कडेन तुमी विचारा मोगाचें न्हू जेजू हांव जेजूक हांव पात येता म्हणटा
लेकिन ताणे स्वीकार करून ना सोडवंदार म्हण ताणे स्वीकार करचे म्हणटा ताका ताका भितर घेयचे तेणे म्हजो देव म्हजो सोडवंदार म्हणून ताणे पाताक रडन जिणी बदलून ताच्या फाटल्यान वचचें म्हणली ती देवाची खुशी जावन आसा हांगा म्हणटा आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तान स्वीकार केल्ल्याक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरल्ल्याक स्वीकार करचे आनी ताच्या नांवार विश्वास दवरचो खाली तोंडान सांगल्यार पावना तोंडान सांगायचे पयलें हांवें पातकी म्हण ओपन घेवंक ताणें पाश्चाताप पावोंका पाताक रडोवंका ताणें वयसमी हांवें पातकी जावन आसा म्हण रडोवंका ताचे उपरांत ताचेर विश्वास दवरूंका स्वीकार कर ती म्हणटा देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें देवाची भुरगीं कोण कोण स्वीकार करतात गे तांकां देवपान देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिला अशें ती भुरगीं न्ही संवसारांत सगळो इतलोसो लोक आसा संवसारांत लेगीत ती समेस्त भुरगीं न्ही ती भुरगीं न्ही लोक मस्त आसा संवसारांत ती भुरगीं न्ही जेजूक कोण स्वीकार करतात गे जेजूक सोडवंदार म्हूण कोण स्वीकार करतात गे मोगाचें नांव ती मात्र देवाची भुरगीं कोणाचें नांव जिविताच्या पुस्तकांत बरयलां गे ती बागी जावन आसा जिविताचें पुस्तक म्हळ्यार अर्थ केलो देव कालें व्हडलो बूक दवर ती बरयता काय ना तो सर्वोश्ट जावन आसा ताचे भितर तो बरयता सर्वोश्ट तो मनशाक ताचे विशीं वर्णन करूंक जायना सादच ना मनशाक कित्याक मनीसच देव देवत मनशाक तो ताचो मोग चिंतूंक जायना ताचो कितलो मोग केला म्हणून विवरणा करून खंयच्या रितीन विवरण करूंक मनशाक जायना ताचो मोग लेकिन देवा बापान आमचो मोग केला आज देवान खंय रावचें एका व्यक्तीने जेजूक स्वीकार केला म्हणून चिंतया तेच्या देवान खंय रावचें कोरिंथीकाराचें पत्र पयलें 3ऱ्या अध्यायांत 16 वड आमी वाचया कोरिंथीकाराचें पत्र 3ऱ्या अध्यायांत 16 वड आमी वाचया त्या घडयेर ते क्लियर सांगता तुमी जावन आसात म्हजें मंदीर म्हूण वाचत मेळ्ळ्यार वाचत तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर पळया ते न्ही काटवण्णी ते काटवणांतर देव रावना तुम्ही मंदिर जावन आसा देवाचें तुम्ही मंदिर तुम्ही आमी मंदिर जावन आसा आणि देवाचो आत्मो आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर नासात म्हणून तुम्ही नेणांत तुमचे ती बिडार करून आसा म्हण तुम्ही नेणांत काय म्हणटा पावल कोरिंथीकाराच्या पत्रांत बरयता आज तुवें आनी हांवें वाचून समजून काडचें म्हणून देव खंयच्याय एका जाग्यार रावना तो तुजे भितर रावंक शकता म्हजे भितर रावंक शकता तो जिवांत देव जावन आसा ताका जिवांत कूड जायचे सोडवण एका मनशाक मेल्ल्या उपरांत न्ही सोडवण जीव आसतना ताका सोडून जायचे मेल्ल्या उपरांत ताका कितलोय सिंगर केल्यारी ताच्या पेटेक कितलो दाबा जायन ताका मागल्यारी बँड वाजप केल्यारी कितलोय ताका सन्मान दिल्यारी एकोडे ताणें कूड सोडच्या पयलें ताणें सोडवण ताका जायना जाल्यार म्हजो जेजू सोडवणदार म्हणून ताणें पाताक रोवन जिणी बद्दल जेजूक स्वीकार करना जाल्यार आनी ताच्या मेटान ताणें चलना जाल्यार तो देवा आल्ल्या जाग्यार वचना तो पयलीं पुस्तक सांगता तो थंय वचना खंय वचचे ताणें दुतांक यमकोण म्हणून दुतांक व्हरून दवरला पंचदूत सैतानाक आनी ताच्या दुतांक म्हणून यमकोण कोणाक व्हरून दवरलें सैतानाक आनी ताच्या दुतांक लेकीन ह्या संवसारांत आसतना ताणें जेजूक स्वीकार करून ताच्या मेटांनी ताणें चलना जाल्यार ताणें त्या सैतानाच्या दुताक केल्ल्या जाग्यार वचचें पडटलें
त्या पासून तो मनशा कुळाक एक देवान बरो अवकाश दिला सोडवून जोडूचे म्हणून पुरा काले उतार म्हणतात ते उतार कंप्लीट. हा जर एकलो देवाचे मंदिर दोर एकलो देवाचे मंदिर देवाचे मंदिर नाश करता तर नाश करता जाल्यार पळया देवाचे मंदिर कोण ते कटवणी आम्ही तुम्ही जावन आसा नाश करता जाल्यार तर देव ताका नाश करतलो. देव ताका नाश करतो. कशें नाश करचें पळय आमचे भितर देव आत्मा रावता ताका आमी नाश कशें करचें कशें म्हळ्यार देवाच्या उतराक विरोध सोरो पिवन बेडी सिगरेट पिवन वाईट विचार करून खोटेपण करून आमी ह्या संवसारांत जियेल्यार जेजूचो आत्मा नासतना जियेल्यार सम्याचो आत्मा नासतना आमी जियेल्यार देव म्हणटा हांव ताका नाश करता म्हणटा. म्हजें उतर न्ही ती उतर म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा ती ताका हांव नाश करतलो म्हणटा. कित्याक तुज्या मंदिरा भितर म्हाका तूं रावोंक दिनाय. तुजें मंदिर तूं मेळ्ळें करता येताय मेळ्ळें आयल्ल्या जाग्यार हांव रावना म्हणटा देव. हांव पवित्र देव जावन आसा. तूं शुद्ध दवरशी जाल्यार तुजें मंदिर शुद्ध दवरशी जाल्यार हांव तुजे भितर रावता म्हणटा. केन्ना सोडून जाता की आमकां तेन्ना देवाचो आत्मा आमचे भितर येवन रावता. कित्याक आमचे भितर रावता तो जिवान देव जावन आसा. आनीक उतर आमी काडया आपतल्याचें गीत 17 आपतल्याचें गीत 17 काड 17 20 आनी 4 आपतल्या गीत 20 आनी 4 आमी वाचया. ती अशें म्हणटा ओ संवसार आनी तातूंत आसलो सोर वस्तू रचलो देव सर्ग आनी संवसाराचो धनी जाल्लो निमती मनशाने बांदिल्ल्या देवळांनी वस्ती करिना. क्लियर म्हणटा के देव म्हणले मनीस देवाळ बांदून ती देव वस्ती करना ती देव ना. उतार म्हणटा म्हजें उतर न्ही देवाचें उतर. केदें व्हडलें मंदिर जावन कितें सोबीत बांदून तो कितें सोबीत मंदिर बांदून त्या मंदिरांत तो वस्ती करना. तो ती वस्ती करना देव ती वस्ती करना. देवान वस्ती करचें तुजे भितर म्हजे भितर वस्ती करचें. कित्याक आमी जिवंत आसा त्या मंदिरांत जीव ना ती जीव ना. तुमचे ती जीव आसा आमचे ती जीव आसा. परत्यान वाचता देव तर हो संवसार आनी तातूंत आसले सोर वस्तू रचलो देव सर्ग आनी संवसाराचो धनी जाल्ल्या नेमकी मनशाने बांदिल्ल्या देवळांत वस्ती करिना म्हणटा. ते तो वस्ती करिना देव ती वस्ती करिना. तुमचे भितर आमचे भितर ताणें वस्ती करचें. परतें ती उतार म्हणटा 20 आनी 9 म्हणटा तर आमी देवाची संतत वयर जाल्यार देव मनशाचें कसलें वा चतुरायेन केल्लें भांगराचे वा रुप्याचे वा पत्राचे मुर्त्य सारको म्हणून तुमी लेखिनाय म्हणटा. तुमी लेखिनाय म्हणटा. षष्ठ वॉर्निंग दिता येता आमकां तो देव षष्ठ वॉर्निंग दिता. पौल बरें तें आसा पौलान बरें घाला हांगा परते वाचता हांव. तर हां आमी देवाची संतत वयर जाल्यार आमी देवाची संतत वयर जाल्यार आमी देवाची भुरगीं वयर जाल्यार हां देव मनशाचे काडेन देव मनशाच्या कलेन वा चातुरायेन केल्ल्या भांगराचे चातुरायेंत केल्ल्या भांगर चातुर म्हळ्यार बुद्धवंत मनशाची बुद्धवंतकाय केल्ल्या त्या एका खंयच्या वस्तूर देव रावना. म्हळ्यार ताचे चातुरकाय बुद्धवंतकाय तो काले करता तो ते करता. भांगराचे वा रुप्याचे वा पत्राची मूर्ती सारको न्ही पत्राचे मूर्ती सारको न्ही म्हणून तुमी आमी लेखिनाय. मनशाक बुद्धवंतकाय आसा मनशी शिल्पी आसा डिफरंट टॅलेंट आसा लेकिन आमी ती देवाक उपयोग करून नजो म्हूण सांगता. तातूंत आमी देव करून नजो म्हूण सांगता.
आम्ही कोण तो देव म्हणून समोर जो म्हणून सांगता देवाचे तर थांब तो देव ना म्हणून मनुष्याच्या कल्पनेने मनुष्याच्या चातुर्याने ते केलेल्या मूर्त्या म्हणतात त्या मूर्त्यांनी देव बिलकुल ना म्हणतात अहो ती ना त्याच्याला सोडून कशी जाऊची जो सध्या 3 आणि 3 आम्ही कडे जो अध्याय 3 आणि 3 ते असे म्हणता जेजून ताका जाप दिवन म्हणे सतत हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्या करीत कोणेच देवाच्या राजा पळोवंक शकचेना परत्यान जल्मचे ताणें एका मनशा सोडून जायचे की ताणें परत्यान जल्मोंक आसा बोन एगेन म्हणटात ताका हर एक मनशाक 2 जल्म आसात ह्या संवसारान जल्म आयिल्ल्या मनशाक 2 जल्म एक न्ही 2 जल्म एक संवसारी आमच्या आवयच्या गर्भान आमी जल्म घेवचे अनेक जल्म आमकां आत्मिक जल्म जायचे आत्मिक आमी जल्म कित्याक जल्माचे आमी आदामान केल्लें पाताक ताणें केल्ल्या पातका वरी मनशाच्या भितर पाताक आयलें आनी मरण आयलें त्या मनशांनी कोणी नासवण जो सस्ताच्या मरणाक वचोन जो म्हणल्या खातीर ताणें परत्यान जल्माक आसा परत्यान म्हळ्यार जल्माचें म्हळ्यार कशें ताणें पाताक रडोन जिणी बदलोंक आसा पाताक रडोन ताणें जिणी बदलची म्हणून देव बाप अशें तेत आसा परत्या वाचता तें उतारो सतत जेजून ताका जाप दिली कोणाक निकोदोम 80 वर्सां हिस्ट्री म्हणटा तितलो प्रायस तो एक टिचर जावन आसलो बायबल कॉलेजीचो टिचर तो ताका समाधान नातले राती येता जेजू लागीं दिसाक आयल्यार ताचे वट्ट ताका कितें म्हणटात की म्हणून भियान राती मोद्या राती येता तो येवन म्हणटा ती म्हणटा तो कितें म्हणटा हांवें सस्ताची जिवीत जोडी जाल्यार कितें करूचें सम्या म्हणटा ताका जेजू म्हणटा ती जेजून ताप दिली सतत हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्या करीत कोणी देवाचे राज पळोवंक शकचेना परत्यान जल्माक आसा मोगाचें एका व्यक्तीन परत्यान जल्माक आसा नाजाल्यार देवाच्या राजा भितर ताणें वचोंक जायना ताका पळय आमी अनेक उतार आमी काडया परत्यान जल्माचें म्हळ्यार काय कशें आमी परत्यान जल्मोवचें अपतले करत दुसऱ्या अध्यायांत 20 आणि 8 ओळ खाली म्हणटा पळय 20 आणि 8 ओळ अपतले करत 20 आणि 8 ओळ जिविताचो वाटो जिवीतसो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिले 30 आणि 8 तोड पेत्रून जाप दिली पाताक रडा जिणी बदला केदार सांगलें पेत्रून मोगाचें 57 दिवसा परबे दिसा देवाचो आत्मा तांचेर आयलो परबेचो दीस लाखान लोक आलो थंय तांच्या मोद्याक उबो रावन जेजूचो संदेश तो दितेत आसा कितें म्हणटा तो परत्यान जल्माच्या एका मनशान ते काले म्हणटा तो व्हड पेत्रून जाप दिली पाताक रडा आनी जिणी बदला पाताक रडचें आनी जिणी बदलचें व्हेरी इम्पॉर्टंट रडोन तीन रावल्यार कांय पिरेचें ना दिसो क्रुसिफिक्सा मुखार रावन रडल्यार कांय पिरेचें ना कितें रड तूं कांय परत जायना पाताक रडा जिणी बदला म्हणटा मुखार आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बक्षाने जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नावी पविस्तान घेवन म्हणटा पाताक रोडा आनी जिणी बदला आनी पविस्तान काणगे म्हणटा ते म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाच्या बक्षाने जोडच्याक पळय पातकाच्या बक्षाने जेजूवरी मात्रा तुवें हांव एक पातकी जावन आसा म्हण तुवें पाश्चाताप जावंका
हे सत पहिले म्हाका गुंतनातलें मागीर म्हाका कळीत केलें म्हाका देवान कळीत केलें आतां रोडून हांव जिणी बदल्लो व्हेरी इम्पॉर्टंट व्यक्ती आतां रोडून जिणी बदलका कितलो संवसारांत कितल्या कडेन वचून भोंवन आयले रे कितली आस्तपदी केल्या रे सोडून नंतर केले न्ही आस्तपदी काम चिंत व्हडलो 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 हुद्दो आसा ताचे कडेन भारी एक पोजिशन आसा म्हण चिंत लेकीन ताका सोडून जायनासतना केल्यार कितें फायदो सोडून व्हेरी इम्पॉर्टंट मोगाचें न्हू ही सत गजाल जावन आसा सत म्हणटा ती वखसणे चर्चाक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पयस्तान घेवन दवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें दवळ पवित्र आत्म्याचें देणें केलें दवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें आनी एक उतर मार्काचो अध्याय 16 काले म्हणटा पळय मार्काचो अध्याय 16 मार्काचो अध्याय 16 क्लियर चिजून सांगलां क्लियर एकदम क्लियर कट कर ती बरयलां मार्काचो अध्याय ना 16 हां ती अशें अवतार म्हणटा जो कोण ती म्हणटा 15 वर्सां उपरांत ताच्या लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सोर देशांनी वचा आनी सोर रस्त्याक सुवार्ता परगट करा फस्ट सुवार्ता परगट जायची आतां सुवार्ता तुमकां परगट जाय दिता जो कोण सत्मानिना जो कोण सत्मंता हां आनी पवित्रान घेता तो बाचाव जातलो ते म्हणटा परत वाचते 16 ते जो कोण सत्मंता आनी पवित्रान घेता तो बचाव जातलो म्हणटा ते पवित्रान घेता तो बचाव जातलो सत्मानान पवित्रान काण घेता कोण तो बचाव जातलो पहिले सत्मानाका सुवार्ता आमी स्वीकार करूंका आनी तो मात्र बचाव जातलो कोण सत्मानिना तो बचाव जायना सत्मानिना सुवार्ता सत्मानिना तो आनी पवित्रान काण घेना तो बचाव जायना सत्मानूंक आसा आनी पवित्रान काणूंक आसा ताका तो बचाव जातलो देवाचें उतर क्लियर सांगता तो बचाव जातलो आज आमकां बचावीची गरज आसा मोगाच्यान हें सत जावन आसा हें पवित्र उतार काण तुमच्या लागीं वाचलां आतां पवित्र उसार जावन आसा त्या पासून खंडिती मोगाच्यान तुमकां अर्थ जालो म्हणून हांव समजता ह्या उतरां तरी देव तुमकां आशिर्वाद करूं आमेन तुझी मोवाळाय किंवा प्रासोर्ती तुझी मोवाळाय किंवा प्रासोर्ती वंटांगम स्तुती वाकांता भक्ती तुझी मोवाळ जीवा प्रासोर्ती पवित्र तुमच्या मध्ये काम करता पवित्र तुका पश्चाताप ते काढून देता तुझी मोवाळ आज म्हणजे जेजू सोडवणार म्हणून स्वीकार करणार देवाचा पवित्र आमच्या मध्ये मोजा देता तुमकां एक आपण देता आसा तो पवित्र तुमकां पुरसाला घ्या बरं देता पुरिस्ता घ्या देता पवित्र हाताक रोडून जिणी बदलून जीवा प्रासोर्ती शरणर करया वैसम्या म्हाका दोन जाय सम्या वैसम्या संसार सगळो भोवलो जायते आस्त बुद्धी काय केले सम्या जाल्यार म्हाका समाधान ना म्हाका समाधान जायचे सम्या समाधान तुज्या तोन मात्र मेळटा सोडवून तुज्या तोन मात्र जाता देवाचे आयकले सम्या वैसम्या सत्सम्या हातो दोन आमी ताका समर्पण दिया म्हाका सम्या सोडवून जाय कोण कोणा तुसा सांगता ताका सोडवून जाता तुजो तूं म्हजो सोडवणदार म्हणून विचारतना
जिवा प्रसोती म्हणटां स्तुती वाकांता भक्ती तुझी मवाळ जिवा प्रसोती तुझी मवाळ ओ तुमचं मोग करतो जिथं तुमचं मोग करतात तसा मगाच्या तुये मगाच्या बाबा म्हणजे साक्षी आहे कष्ट रसागी दुखे रसागी बंद रसागी म्हणजे साक्षी आहे हांव तुका सोडका दिता तुझ्या वजन म्हाका दी तुझे जूम काढून भोव नाका तुझे वजनाचे तूं म्हजे कडेन दी म्हाका दी हांव तुका हळू हळू जूम दिता म्हणटा मोवाळ देव जावन आसा ताया वेळेसो देव जावन आसा कापूळ टक्कनसो देव जावन आसा प्रसोती म्हणटां स्तुती वाकांता भक्ती तुझी मोवाळ जिवा प्रसोती मंगळा बाबा तुका हांव अर्घ दिता इतलो वेळ तुज्या सान्निध्यार उबा रावंक तुवें सहाय केलें सम्या सगळी तुजी कृपा जावन आसा सम्या तुजे कृपा मात्र आमच्या बळांत ह्या आमी केल्ल्या मागण्यान न्ही सम्या ह्या आमच्या एबिलिटीन न्ही ह्या आमच्या जाणवायेन न्ही सम्या सगळी तुजी कृपा जावन आसा बाबा संपूर्ण आमी दक्षिता बाबा तुज्या लोकांची काकुळट कर तुजी लोकांची बिरमोत पा म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता सम्या तुझ्या भुरग्या लागीं तूं उलयल्या खातीर अर्घ दिता सम्या ताका तुज्या आत्म्यांत चलय सम्या म्हूण मागता पयत पुताक वाचूंक ताका सहाय कर सम्या तुज्या मेठान चलोवंक सहाय कर म्हण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या मनशाक जिवीत एकत्तपणी तुवें दिला ह्या संवसारांत सम्या ताच्या प्रमाण मोर आनी जडती जावन आसा त्या जडतेक उबे रावतना सम्या आमी तुजी वस्तू आमच्या ती आसाच्या सम्या तुझे मुखार आमी परजळाच्या सम्याचे त्या दीस सम्या आमी लजे पडून दी आमी परजळाचे तुजे मुखार तुजे मुखामाळ आमी पळयले एक दीस सम्याचे संपावल म्हणटा आज हांव देवाचे मुखामाळ मस्क मस्क जावन पळयत येत आसा लेगीन एक दीस हांव मुखामुखी म्हज्या देवाक हांव पळयतलो म्हणटा वय मोगाचें नांव तुमी आनी आमी एक दीस मुखामुखी देवाचे मुखामळ आमकां पळोवंक आसा हे बाग देवान आमकां फावो केला हे बाग आमी ओळखोवचें नाका देव तुमकां आपूण येता ह्या घडयेर तांचे कडेन येता देव तुमकां खंयसर आसा तुमी खंयसर बसून आसा तुमी तुमकां देव आपूण येत आसा देव तुमकां आशिर्वाद करता आसा देव तुमचे काळीज आपूण येत आसा बदलावन हाडटा येता तुमच्या जिवितांत एक बदलावन हाडटा येता स्वताच्या वाट्यान तुमकां चलोवंक देवाचो तुमकां सहाय करता येता थँक्यू लॉर्ड तुवें ताका आपणल्या खातीर अर्घ दिता सम्या खंयच्या गांवांनी आसा ताचे कडेन ते उलयल्या खातीर अर्घ दिता सम्या सोडवून एका मनशाक व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा तुजें उदार म्हणटा सगळो संवसार जोड तुवें तुजो आत्मा तुजो प्राण नाश जाल्यार कितें फायदो कांय मेनी फायदा आगी कांय फायदो आसना त्या बसलो हरी एका मनशाक आमच्या नियरेस्ट कोण आसात गे सम्या तांच्या खातीर हांव मागता सम्या हरी एका मनशा फुड्या खातीर हांव मागता सम्या तांचेर काकूळ दाखय दया दाखय म्हूण मागता तुजी दया तांचेर देवन तूं आपूण टच कर सम्या बापा हे मागण्या मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जयच्या नांवान आमेन आमचे तकले बक्षी आमी देवाचे आशिर्वाद जावन घेवं देव बाप आमचो मोग करता तसा देव पूत आमचेर काकूळ दाखयता तसा देव पवित्र आत्म्याक सहाय करता तसा देव बाप देव पूत देव पवित्र आत्मा आतां आनी सदां क्रिस्त मळबार प्रत्यक्ष जाताना आमचो समेस्तचो आत्मा प्राण आनी कूड गत नासतना दवर आमेन